तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आता आनी सदां तुझ्या पायांतळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोडसोना तुझ्या पायांतळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोडसोना. देवा बापा सर्वेस्वरा, नमन तुका धन्या देवा प्रसन्नारा, वंदन तुका सर्गाराया पदवेदारा, मान तुका बापा मोजा पापुलदारा. वंदनात्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा. जेजू तुका मोगाळा, महिमा तुका सोम्या सरदयाळा, स्तुती तुका क्रिस्तांच्या सोडवंतारा, होगळाप तुका जेजू करपे सागोरा. नमस्कार जेजू तुका मोगाळा, महिमा तुका सोम्या सरदयाळा, स्तुती तुका क्रिस्ता आमच्या चढवणदारा, होगळाप तुका जेजू करपे सागोरा. प्रणाम बापा प्रणाम, नमन जेजू नमन, वंदनात्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा. प्रणाम बापा प्रणाम, नमन जेजू नमन, वंदनात्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा.
व्हड बोळवोता वखनी तुका सदेवोता हरका तुका सैबा मोजा नीती वोता उल्हास तुका दिव्या आमच्या बगेवोता प्रणाम बापा प्रणाम नमन जेजू नमन वंदन आज्ञा वंदन तुका सर्गीच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम नमः जेजू नमः वंद्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम नमः जेजू वंदनाज्ञा वंदन तुका सर्गीच्या बापा तुकाच तूं कालतो कारण जेजू मुखार तुकाच तूं हाड आनी कालतेपणान ताजे मुखार तूं बस जेच्या पांया तळ कालतेपणी तुम्ही बसा तुमची नदर ताजेर कंसया तुमचे मुखामळ परस झळतले तुमची दिश्ट ताचेर दवरा ताचो परस जळ तुझ्या मुखामळाचेर पडतलो देखीन वो वेळ तुकाच तूं जेजू मुखार हाड तुकाच तूं कालतो कर आणि हांगातून वेताना ताणें भोरी जाय तर तुकाच तूं खाली कर सुम्याक वळखून घे तसो सुमी म्हणून वळखून घे तसो तुजो धनी म्हणून तूं वळखून घे तुझे कधी रगत वरयल्लो तसो एकलो थारोक म्हणून तूं स्वीकार कर ताज्या घाया वरवीं तुझे घाई गुण जातात म्हणलें सतमान ताची दाया माया खाकळू तूं तुझी सर फातकां धुवन काडटा पुसून काडटा म्हणलें तूं सतमान ताच्या हातांत पड ताजे तावन पयस गेल्याय तर आज ताचे सची पाठी ताजे वेंगेंत आसूंक ताजे उस्क्यार बसूंक ताजो मोग साकोंक ताज्या गोपांत जियोंक ह्या घडये संतोष पाव वर्थे भाग कशें आमच्या भाव विक्टरान सांगलें ताजी भुरगीं येवन ताज्या उस्क्यार बसतात ताजे उस्क्यार न्हिदतात तर तेदो ताका जावचो वर्तो संतोष आनी भुरग्यांक जावचो वर्तो संतोष आमी भुरगीं जावन आसतना हर एकल्याने आमी तो जोडला अनुभव केला तोच दैवीक अनुभव जेजूच्या उस्क्यार बसून ताज्या वेंगेंत आसून ताज्या गोपांत न्हिदोन ताज्या मोगांत जियेल्ल्या वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा म्हणून लाभता म्हणून सतमान ह्या घडये संपूर्ण तुजो भावार्थ भरवसो पती आनी विश्वास जेजूचेर कंसय आस्ता सांग वय जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो देव म्हजो गवळी म्हजो इश्ट म्हजो शिक्षक म्हजो रक्षक म्हजो भुजोनदार म्हजो काकोळदार म्हजो राखणदार हय म्हजो बापय म्हजो मोगासो म्हणून हें केन्ना तुका भक्तागी त्या घडयेंत तूं संतुश्ट
त्या घडयेत तूं सुखी, त्या घडयेत तूं धैर्यादीक. आनी वो अनुभव ही भोगना खंय एक पावटी न्ही, केन्नाय म्हजो जेजू म्हजे सवे आसा, म्हजो धनी म्हाका राखता, म्हजो गवळी म्हाका सांबाळटा, म्हजो इश्ट म्हाका पाती येता, वय म्हजो शिक्षक म्हाका शिकयता, म्हजो रक्षक म्हाका भद्रते जोड दिता, म्हजो बापय म्हजो पोस करता, म्हजी आवय म्हजो व्हरतो मोग करता. वय म्हजो जेजू, म्हजो देव, म्हजो रक्षक, म्हजो बुजोनदार, म्हजो काकुळदार, म्हजो नितीदार, म्हजो सोडवणदार. वय तसो म्हजो रचणार, म्हजो पोसणार, आनी तसो म्हजो सगळ्या म्हज्या जिविताक आधार. हें सत मानून घे. आनी कंतार करतना केवळ हे शब्द तुजे कन घे, म्हणा नाका, पण हे शब्द तुजे कन घे. जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो, एकलोच म्हजो स्वामी. वय जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजी सावळी, धैर्य दिल्लो, बोळ दिल्लो, सदांच म्हाका सांबाळलो, एकलोच म्हजो धनी. म्हजो जेजू म्हजो नीज देव, जेजू म्हजो नीज जीव, म्हाका जीव दिल्लो, म्हाका श्वास दिल्लो, म्हाका ताचें रूप दिल्लो, एकलोच म्हजो स्वामी. वय जेजू म्हजो नीज वयज, म्हजो नीज दायज, म्हाका घूण केल्लो, म्हाका बरें केल्लो, म्हाका ताचो शीस केल्लो, एकलोच म्हजो धनी. हे उतार आयकत आसतना ते उतार तुजें कन घे. हर एक शब्द, हर एक चिंताप, हर एक भग्न, या हर एक मनांत कितें आमी चिंता ते तुजें खन घे. ही भोगनां तुजी जावं दी, वय ही उतरां तुजी जावं दी, वो विश्वास तुजो जावं दी, वो भावार्थ तुजो जावं दी. मात न्ही जें कितें आतां हांव उसारता हांगा कंतार हाडपार तें तुज्या भावार्थाची उसारणी जावं दी. आनी पळय वर्तो संतोष तुका, वर्ती शांती तुका, वर्तें समाधान तुका, वर्तो मोग मायपास तुका ह्या घडी जेजू दिता. जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी. Somi, Jesu mozo dhani, Jesu mozo somi, Jesu mozo dhani. Mogo dillo, jiv dillo, sadans mozo pos kello. Mogo dillo, jiv dillo, sadans mozo pos kello. Eklos mozo somi, eklos mozo somi. Mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. Mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. Mozo gowli, Jesu mozo sawli, Jesu mozo gowli, Jesu mozo sawli. Dhir dillo, bol dillo, sadans maka samballo. Dhir dillo, bol dillo, sadans maka samballo. Eklos mozo dhani, eklos mozo dhani.
Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. Mozon is there, Jesus Mozon is there, Jesus Mozon is there, Jesus Mozon is there. Jiv dillo, श्वास dillo, माखाताचे रूप dillo, जीव दिल्लो, श्वास दिल्लो, माखाताचे रूप दिल्लो, एकलोस मोजो सोमी, एकलोस मोजो सोमी. Mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. Mozon is wise, Jesus Mozon is thine, Jesus Mozon is wise, Jesus Mozon is thine. Gon kello, boro kello, makata so shiskello, gon kello, boro kello, makata so shiskello, eklos mozodani, eklos mozodani. Mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. कितलं वर्त संतोष, कितले वर्ते दादस काय. खरेंच तू सुम्याच्या पांया बसून ताका देखताय तर, ऐकताय तर, समजताय तर, सत म्हणताय तर, वळखताय तर, आणि ताचो मोग करताय तर. पिडा शिडा कष्ट आकांत भेंभिरांत खाऊजेनी या दुस्मान कितें आयल्या रे, तुवें कांयच भिवची गरज ना. जेन्ना तूं तुज्या सोम्या मुखार बसून आसाय, या जेन्ना तूं तुज्या सोम्या मुखार दिंबेर आसाय, तुझे मुखार तुजो तारक, तुजो सोमी, तुजो देव उबो आसा. जैते वन जावन तो उबो आसा. आनी तुज्या मुखार उबो आसल्यार तुज्या सोम्या मुखार कोणूच उबो रावंक शकचो ना. तूं सोम्याच्या पांया तळ आसतना कोणूच तुजो दुस्मान तुजे सशी येवंक शकचो ना. तुकाच तूं सोम्याच्या हातान घालतना कोणूच तुका येवन बेश्टोवंक शकचो ना. तूं जे सर्तो मोग करताना ह्या संवसारांत कोणूच तुका ताजेतान विंगड करूंक शकचो ना. तसलो संबंध आपणाय भावा भयणी
जेजू कडेन. तसलो मोग आपणाय भावा भयणी जेजू कडेन. तसली पातयेनी आपणाय भावा भयणी जेजू कडेन. ती धादोसकाय जोड जेच्या पांयांतळ. आणि इतलें करीत तर देवाचे वता सतमान. जेजून मारताक म्हळें तूं सतमानशी तर देवाची महिमा देखतेली. मुझे उतार सतमान बाये म्हणालो समार्याच्या स्त्रीक जेजू. जिविताची झर उमाळतेली आणि वाळतेली. म्हाका फातये म्हणटा जेजू आणि तुझी येतलय. म्हाका लागीं सर घट्ट धर भिये नाका म्हणटा जेजू. देखून भावानो आणि भयणीनो तुमचो भरवसो जेजूचेर, भावार्थ जेजूचेर, विश्वास जेजूचेर, तुमचे देश जेजूचेर, नदर जेजूचेर. ताजेवनी वर्तक दुसरो कोणूच ना. ताजेवनी श्रेष्ठी कोणूच ना. देखून देखूनच हांव सगळ्या म्हज्या जिवितांत ताची कृत्यां गाता. ताजें नांव हांव परगट करता मात न्ही, ताका हांव वाखाणटा मात न्ही, ताका महिमा दिता मात न्ही. विविध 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 रितीन कांताराणी ताजी वडवीक हांव गावंक सोदता. कित्याक जें कितें हांवें आपणायलां, जें कितें हांवें अनुभव केला ताजे थंय तें सगळ्या मुखार दवरूंक हांव खुशी व्हरता. सत म्हणून दाखोवन दिता, उखलून धरता. देखून वर्ते दादोसकाय म्हज्या जेजूक परगट करची. वर्तो संतोष ताका वय म्हजो देव म्हणून रुजू करून दाखोवची. देखून जेजू म्हजो स्वामी देखून सदांच गायता हांव. जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव. जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, जेजूच म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव. कित्याक म्हाका रचलो ताणें ताज्या सारकें आसूं. म्हाका ताणें केला ताच्या मोगाचो. म्हाका ताणें विसला जावन ताजो सेवक ताज्या राजाचो. मात्र म्हाका हांगासर ताणें दवरला ताजे बरी मोग करूंक पेले आसूं. तो म्हजो गवळी देखून ताजो हांव पाटलाव करता. तो म्हजो मेस्त्री शिक्षक म्हणून ताका हांव आयकता आनी ताजे तावन हांव शिकता. तसो म्हजो गवळी देखून, तसो म्हजी सावळी देखून, तसो म्हजो रक्षक म्हणून धैर्यान हांव सगळ्यांक सांगता. मात्र न्ही तसो म्हजो उजवाड देखून धैर्यान हांव चलता. तसो म्हज्या जिविताचो शेवट देखून संतोषान हांव जियेता. जेजूस म्हजो उजवाड, जेजूस म्हजो आधार म्हणून. मात्र तो म्हजो मोगाचो इश्ट, पत्नीचो इश्ट म्हणून सगळ्या म्हज्या जिवितांत ताचेर पत्नीनी दवरून हांव जियेता. हेंच तुमकां हांव सांगूंक सोदता. मात्र तुमी त्याच भाशेन जेजूक वळखा जाय, सत्मान जाय आनी तुमचें सगळें जिवीत ताचे सांगाता तुमी जिये जाय म्हणून हांव खुशी व्हरता. हे कंतार गायतना हर एक शब्द तुमचे कन घेया. हे कंतार गायतना जेजूक तुमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत आपणाया. आनी आसता जेजूच्या वेंगेंत, ताच्या गोपांत, ताच्या मोगांत, ताच्या उजवाडांत वय ताच्या सावळेंत रावंक तुमी मुखार सरा. Mozo somi देखून सदांच गायता. जेजू मोजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता. जेजू मोजो सोमी देखून सदांच गायता. जेजू मोजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता. जेजू मोजो सोमी, जेजू मोजो धनी,
जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक आसता जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक आसता जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगासो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगासो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता जेजू म्हजो मेस्त्री म्हणून बरें शिकता जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता जेजू म्हजो मेस्त्री म्हणून बरें शिकता जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो रक्षक म्हणून धैर्यान सांगता जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो रक्षक म्हणून धैर्यान सांगता जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगासो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगासो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आदार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पातयेवन रावता जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आदार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पातयेवन रावता जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगासो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगासो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो तुजी बोगनाई जावं तुजी पातयेनी इस जावं मात्र आज तुझे समर्पण हेंच जावं सांपावलान म्हणल्या बरी हांव जियेता तर सोम्या खातीर जियेता हांव मरता तर म्हज्या सोम्या खातीर हांव मरता हांव जियेल्यार तसो मेल्यार तसो आज हांगा आसलेल्या भावा भयणीनो जेजू खातीर जियेया म्हज्या कश्टाखांता वेळार म्हज्या दुखदोन्या वेळार म्हाका सांडलेल्या वेळार म्हाका दिल्लें उतार हेंच त्या उतरांचेर आज हांव इतलो घट्ट जाला हांव तुजे खातीर मेला तूं म्हजे खातीर जिये म्हणालो जेजू
कोणाक हें सत कळीत जालां जेजून म्हजे खातीर रगत वरयलां जेजू म्हजी सर फातकां खुर्सार खेळयल्यात कोणाक हें सत कळीत जालां आज हर एकल्यानी वचून निश्चय करूंक आसा वय हांव जियेतां कित्याक तो म्हजे खातीर मेला जेजू तूं म्हजे खातीर मेलाय देखून हांव तुजे खातीर जियेता म्हणून जेजू कास बस दी आनी पळया ना तकली पडापड ना जड वाजें ना कुरीस खंयचेय कायले आयल्यार तो सांबाळटा तुका हळू करता पण ताज्या मुखार तुकाच न्हू काल तो कर काल ती कर काल तें कर हें गरजेचें जेजू वळख काडल्या तोमासान म्हळें वळख काडल्या उपरांत ताणें म्हळें म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा पण वळखोवच्या पयलें तो गर्विश्ट जालो ताका पळयल्या शिवाय ताच्या कडवळांत हात घाल्या शिवाय ताच्या गायांत म्हजी बोटां घाल्या शिवाय हांव सत मानिना म्हणालो पूण जेजू वळख काडल्या घडये म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा म्हणून ताकाच ताणें समर्पित केलो देखून आज तूं जेजूक वळख खाल्यार मात्र जेजू सत मानल्यार मात्र जेजूक तुजो सुकन घेतल्यार मात्र तुकाच न्हू जेजूच्या हातांत दवर न्हू ताजेर पातयेवन जियेताय तर भावा भयणीनो तसो जेजू आपल्या शेळयां पासो जीव दिल्लो जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां पासो तर रगत वरिल्लो जेजू खुर्सार मरोन तुका आनी म्हाका आमकां सोडवून दिल्लो जेजू आज परत तुका तुज्या पातकांच्या बॉक्सांनी दिता मात्र न्ही नव्या जिविताक तुका वाट उक्ती करता देखून उबे रावन एकांतार आमी करता आसतना जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली म्हणलें एकांतार करता आसतना स तुजी पातकां कितें तुका आनी कितें दोस्ता जाल्यार कुर्साक खेळय तुजी पातकां जेजूच्या पांया तळा घालून सोड आनी मुखार दुबाव नाका पातकांची कांतवणी नाका तुजे खातीर एकलो मेला देखून तुवें जियेस म्हणलें समजून घे आनी तुका आज तूं जेजूक समर्पीत कर तुजे खातीर रगत वरयलां केवल जेजून आनी कोणें वरयल्यार कांय जायना आनी कोणाय वरवीं वारोवंक साध्य ना कित्याक खतावीन आईबावीन आमोलीक पवित्र रगत जावन सकाळी जेजूचें मात ह्या संवसारांत आनी कोणी तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर रगत वरयल्यार कांय जायना देखून जेजूच्या आमोले रक्तांतय आज आमी आयकलें न्ही आबेलाच्या रक्तांतय तुका आनी म्हाका आमकां सगळ्या मनशाकुळा सोडयलेल्या जेजूच्या आमोले रक्तांतय आमी आयल्या सिनाय पर्वताक आमी आयल्या नव्या जेरुसलेमाक आमी आयल्या ससनाच्या जिविताक आमी आयल्या ते नव्या जेरुसलेम जावन आसा जेजू तो सिनाय पर्वत जावन आसा जेजू त्यामुळे रगत जावन आसा जेजू तुकाच तूं जेजू तें हाडटाना तुकाच तुवें जिविताक हाडलें आनी तूं जेजू रावताना ससनाच्या जिविताक तुवें वाट धरले कंदार आमी म्हणटा आसतना सर आमची पातकां वाळोवन वेतली परत आमी मनान काळजान कुडींत आत्म्यान नितळ जाल्लें आमकां भोगतलें असो तुमची पिडा शिडा खाण जेच्या पांया तळ आमी दवरतल्या आनी हांगा तो जेजूक घट्ट धरून हळू जावन शांती समाधानान तुमी वचोंक शकतल्यात देखून चिंतनांनी भोगनांनी करण्यांनी कुशेन ना कुशेन ह्या संवसाराच्या वडण्यांनी ह्या आकर्शना वरवीं केल्लीं सर पातकां जाणा आसो नेना आसो न्हू केल्लीं सर पातकां आनी प्रत्येक तरान आमच्या गर्वान अहंकारान हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप दवरून केल्लीं पातकां ह्या घडये कुर्साक खेळवया आनी जेच्या पांया तळा आमकांच आमी हाडया ताज्या आमोले रक्ता वरवीं आमी नितळ जावया जेजू क्रिस्त स्वामी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्त स्वामी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्त स्वामी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून
जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली प्रगत वरून कुर्सार मरण सोडवून ताणे केली प्रगत वरून कुर्सार मरण सोडवून ताणे केली अपराध सोसून पत्कां भोगसून सुखां आमकां दिली अपराध सोसून पत्कां भोगसून सुखां आमकां दिली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली सतानी तीन आमकां सोलोंक वाट ताणें केली सतानी तीन आमकां सोलोंक वाट ताणें केली सर्वांक मोगान लागीं हाडून वळख ताणें दिली सर्वांक मोगान लागीं हाडून वळख ताणें दिली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली ल्हाना व्हडांक गरजेन पावून सेवा ताणें दिली ल्हाना व्हडांक गरजेन पावून सेवा ताणें दिली दुस्मानाक भोगसून ताणें आमकां देख दिली दुस्मानाक भोगसून ताणें आमकां देख दिली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली या घडये तुमचे दोळे धांपा हात जोडा तुमकांच तुमी जेजू मुखार हाडा जर तर तुमच्या मनांत आसा तुमच्या पुर्वजांत हांव देवान आयला म्हणलें तें चिंताप काडा ह्या तुमच्या मालगड्यांचे शिराप तुमचेर आसात म्हणलें चिंताप आसता जाल्यार तें काडा ज्या घडये तुम्ही जेजूक वळखतात स्वीकार करतात सत मानतात त्या घडये तुम्ही नवी रचना पोरणे ते गेले सगळे नवे जाले म्हणटा देवाचे उतार देखून कोणाय की कितें आड रावला म्हणून बघतात तर तुझ्या जैता कितें अडखळ आसा म्हणून बघतात तर मालगड्यांचे या पूर्वजांचे पाताक तुझ्यार आयला म्हणून बघतात तर या घडयेत सगळे जेजून आपल्या आमोले रक्तान धुवन काढला पुसून काढला म्हणले सतमान आणि जेजूच्या हातान तुका आसतना दवर
सतमान ताच्या घायावरवी सत तुझे घाई या घडी गुण जातात म्हणल्यार सतमान. तुझे सर अपमान कोणे ते केल्यार वणी सगळे थाने आपणाचेर घेतलात म्हणल्यार सतमान. कोणाच्याच अपमानाक निंदेक या केळकुळाक या घडी येता कुसकुटी तू त्याका कांयच इम्पॉर्टन्स देनाका. कोणी तुझी निंदा केल्यात आणि तुझी निंदा करून ताची निंदा केल्या. कोणी तुझी केळकुळां केल्यात जाल्यार तुझी केळकुळां ताणी करूंक ना तर ताची केळकुळां केल्यात. कोणी तुका दुखयला तर तुका दुखोवंक ना ताका दुखयला. देखून या घडयेक कसलीय भोगणां तुका आसात, रागाची, हग्याची, मस्राची, क्रोधाची, अहंकाराची, गर्वाची. हांव म्हजे म्हाका म्हणल्यार चिंता पासा तर ते खाड आनी जेच्या पांयातळा दवर तुकाच तूं हळू कर. पळय तुजी सगळी जड आहे तुझे वजें या घडी जेच्या पांयातळा दवरून येताना या घडयेत जेजूक तुवें वळखल्या वरवीं, जेजूक तुवें धरल्या वरवीं, पोटलून धरलेल्या वरवीं, ताच्या वेंगेन आयिल्ल्या वरवीं, ताच्या उस्क्यार बसल्या वरवीं, ताच्या गोफान न्हिदल्या वरवीं तुका हळू जातलें. आज मात न्ही हर एक घडी. हांव तुमकां साक्ष जावन सांगता फाटल्या 23 वर्सां जावन फाटल्या 23 वर्सांत हांव हर एक घडी म्हणल्यार बरी हांव तो अनुभव जोडून आसा. कित्याक हांवें कितेंच कांयच म्हजेर घेवंक ना, म्हज्या माथ्यार दवरून बसोवंक ना. सगळें जेच्या पांयां तळा दवरला. देखून सताची खंत, बेजाराय, इराराय, एकसुरपण, निरासपण, सलवणी, खांतवणी सगळी या घडी जेजूच्या पांयां तळा दवर आनी सांग जेजू वय जेजू हांव तुजो आनी तूं म्हजो. वय जेजू हांव तुजी आनी तूं म्हजो. हांव हर एक तुज्या खातीर जेजू, तुज्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर सांगोन मुग्धाना. हे मती गोरा जेजू विशान सांगोन मुग्धाना. आसतना म्हज्या मतीन नेंत कसता जेजू विशान कितलें सांगोन मुग्धाना. जेजू कितली स्तुती कर मुग्धाना. जेजूची कितलें आराधन केल्यार मुग्धाना. जेजूची कितली सेवा केल्यार मुग्धाना. जेजूक हांवें कितलो वेळ दिल्यार मुग्धाना. सांगोन मुग्धाना. ह्या दिल्ली खामाय करून मुग्धानात ताची स्तुती करून मुग्धाना. ताची वडवीक उलोवनी मुग्धाना. हे आज तुझ्या म्हज्या आमच्या मतींत खंचताना आणि आज तो जेजू खातीर तूं आनी हांव जियेता तर म्हज्या जेजू खातीर, न्ही धर्मा खातीर, न्ही खंयच्या भाशे खातीर, न्ही खंयच्या संस्थे खातीर, न्ही खंयच्या पंगडा खातीर, न्ही खंयच्या व्यक्ती खातीर. हांव जियेता म्हज्या जेजू खातीर. ताजो मोग करूंक ताणें केल्ल्या बरी ताका वळखल्या हर एकला सो म्हज्या पेल्या सो मोग करूंक. ही भासावणी तूं कर आनी तुकाच तूं जेजू मुखार दिंबेर पडू. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ म्हणून तुकाच तूं समर्पीत कर. या घडये तकलेच्या माथ्यात हावन पांयाच्या थळापर्यंत आसली सर झडाई जेच्या पांया तळा येतली, हळू जातल्यात, आशिर्वाद जोडटल्यात. ताजो वर्तो मोग तुमच्या काळजांत भरतलो, ताजो उजवाड तुमचेर फांगतलो, ताजी शांती समाधान तुमकां मेळटली. हांगात हांवन वेताना तुमी आशिर्वादीत जावन वेतल्यात. तुकाच तूं सांग वय जेजू तुझें भाळ हांव तुझें भाळ समिया. हर एक घडी हय गुण करची सकत हांव बगता. तुझें भाळ हांव तुझें भाळ समिया. वाट दाखय जेजू, तुजो फाटलाव करूंक, राख म्हाका समिया तुज्या वेंग्यांत आसूंक आनी तूंच म्हाका सांबाळदनिया तुज्या त्या शेवटाक पावूंक म्हणून. जेजूक तुकाच तूं भेटय आनी देवाचो आशिर्वाद तूं जोडूंक. जेजू मुखार कालतो जा, कालती जा. तुझे बाळ सोम्या, तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी गुण करची सकत भोगता. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. तुझे बाळ तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी गुण करची सकत भोगता.
वाढता काय जेजू वाढता काय तू वाढता काय सोम्या वाढता काय तू वाढता काय सोम्या हर एक दिस हर एक घडी तू मुझे संगी राहो वाढता काय तू वाढता काय सोम्या राख माका राखमाका तू राखमाका सोम्या राखमाका तू राखमाका सोम्या हर एक दिस हर एक घडी तू मुझे संगी राहो राखमाका तू राखमाका सोम्या ओय जेजू राख माका राखमाका तू राखमाका सोम्या राखमाका तू राखमाका सोम्या हर एक दिस हर एक घडी तू मुझे संगी राहो राखमाका तू राखमाका सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ जेजू तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या हर एक दिस हर एक घडी गुण करची सकत भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो भिये नाका म्हज्या भाळावासा तुझ्या पांयां तळा म्हणटा जेजू म्हज्या घायावर बी तुका हांवें घूण केला तुजी सर फातकां हांवें म्हज्या आमोले रक्तान धुवन काडल्यात आनी त्या कुर्साक केळयल्यात सर गोलामपणांतले तुका हांवें सुटयलां सुटका दिल्या आज सर्गीच्या राजाचो वारसदार तूं देवाची भुरगीं आमी विंचलेली परजां आमी एक रायाळी राष्ट्र आमी देवान आपणाचो लोक म्हणून विंचून काडलेली ताची कृत्यां गाजोवंक खाळोवंक आतां तुका आनी म्हाका आमकां उजवाडा काडला तर हांव जेजूची जावन ताच्या मना खातीर महिमे खातीर रावोंक जियोंक आनी ताका परगट करूंक तो तुका उलो दिता तर ताजो आशिर्वाद घे आनी आमी सावन तूं भागीदार जा सर पद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर आणि तुमच्या कुटुंबात असल्यार एकल्याचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडका जेजू